दर्यादेगेवयल्या हजारांनी कुटुंबांच्या उदरनिर्वाहाचो हुस्को दिसान दीस वाडत आसा। सरकाराक कालवा प्रदूषण अहवालाचेर नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ ओशनोग्राफीच्या निकालाचे बेगोबेग स्पष्टीकरण दिवपाक सांगला। ह्या अनिश्चिततेक लागून पारंपारीक नुस्तेमार आनी शेलफिश एकठांय करपी लोक जे आपल्या उदरनिर्वाहा खातीर दर्याचेर निंबून आसात तांचेर दुख्खाचो दोंगर कोसळ्ळा। पयरूच एनआयओन एक रिपोर्टूय सबमीट केले कडेन आसा आनी तेतूंत तांणी म्हणले कडेन आसा की ही जी कालवां आसात ह्या कालवांक खंय तरी एक डिसीजीस जाल्ले कडेन आसा म्हणून आनी ह्या डिसीज जाल्ले कारणान हांगा खुबसो नुस्तेकारांक मार येवपाचो संभव आसा। सद्याक जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसात हेंचे मदीं एक व्हडली भंय पडले कडेन आसा की ह्या जे डिसीजीस हितूंचो रोग जाल्ले कडेन आसा हो फक्त कालवांक जाला काय जोबांकय जाला त्याच बरोबर तिसऱ्यांक जाला हेंय पळोवपाची गरज आसा। आनीक ही जर जाल जाल्यार हे ट्रेडिशनल फिशरमॅन जे आसात चड करून सावथाचे हांकां खुबसो मार पडटलो आनी त्याच बरोबर नॉर्थाकय बी आमकां खरें कितें म्हण तें सांगचें म्हण आज रुच सिल्वाचो आसा MLA हेणी आज मागणी केले कडेन आसा आनी ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसात हेणीय मागणी केले कडेन आसा की आमकां खरें कितें म्हण तें सांगचें ना जाल्यार आमकां कितें तरी ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक कंपेन्सेशन दिवचें म्हणून मागला। फाटीं आमचो एक रिपोर्ट येयला प्रेसाचेर एनआयओन रिलीज केल्लो आमचे कोस्टल लायन रिवरां सोगळें पोल्युशन कंटेमिनेटेड जाल्लो आहे आनी कॅन्डियम हेचो वॅल्यू वाडलो आहे आनी तें हेल्थाक वायट म्हणून आनी आमचे हॉस्टेल ते जॉब कालवां आहाय ती इफेक्ट जाला। सो आतां आमची रिवर साला आहा आनी रिवर साला आमचे गरीब लोक व्हड व्हड बिजनसमॅन ते आतां कितलींच वर्सां जालीं 100 वर्सां जालीं थिंग लोक रावता आनी हे बिजनसाचेर डिपेंड आहा कालवां तिसऱ्यो जॉब आनी बाकीचे जें कितें आमचे रिवर साला जाता तेजेर डिपेंड आहा आनी ते दादलेय काम करतात थिंगा भायलोय काम करतात कालवां बी काडून थिंगा काडून बाजारांत व्हरोन विकतात। सो आतां हो रिपोर्ट येयला त्या प्रमाणे आतां तेंचे बिजनसाक माल पडपाक शकता। तो रिपोर्ट सारको आहा काय ना तें गव्हर्मेंटाचें क्लॅरिफिकेशन जाय। सो आमी ह्या डिमांड घालून आमी हेका रिप्रेझेंटेशन दिलां सॉफ्टवेअर डिपार्टमेंटान चीफ मिनिस्टर जावं फिशरीज मिनिस्टर जावं सेक्रेटरी ऑफ फिशरीज जावं आमी NIO दिल्लो आहा पोल्युशन बोर्डा दिला हेल्था दिला सगळें 10 कडेन आमी हें रिप्रेझेंटेशन दिलां। तुमी हो रिपोर्ट घेयाय हो कितें ऑफिशियली तुमी घेयाय ते व्हेरीफाय कराय आनी एक स्टेटमेंट काडाय कॉमन स्टेटमेंट काडाय। आतां ह्यो तेमी हे सर्वे केल्या ती टेस्टींग केलां काय खंयची लुगराचेर केलां लोकेशन खंय तें आयडेंटिफाय केलें तें आमकां सांगाय। तर रिवर साला केलां अमके कडेन केलां अमके कडेन तें आमकां मेळ्ळां म्हूण कंटेमिनेशन जालां म्हूण आमकां सांगपाक जाय गव्हर्मेंटान सांगपाक जाय सॉफ्टवेअर डिपार्टमेंटान येवन तेजे भाशेन आतां जालें जाल्यार तेजे प्रिकॉशन तें गव्हर्मेंटान घेवपाक जाय। गव्हर्मेंट कितें करतलो कित्याक आमचे बिजनस बारीक फिशरमॅन आहाय तांकां हे त्रास जातले। कालवांचेर आमी जियेताय आमकां ल्हान आसलो भुरगीं व्हडले करले आमच्या आवय बापायनी कालवां विकून जायते त्रास घेयले खूब त्रास घेवन तेमी कालवां पडली इतलीं वर्सां आतां तेमी कालवां पडून जाण जावन मेली आमची हे पुर्वज आनी आमकां कालवां केन्ना इश्यू येवं ना। हो फर्स्ट टायम NIOन हो इश्यू रेज केला आनी आमगे लायवलीहूडा पोटाचेर आमकां मार बसला सारको। आमगे जायतो ट्रेडिशनल लोक सारके जियेन आहा तेजेर जायतो जोडटाय आमी कालवांचेर ना म्हूण न्हय वी आर रियली लिटरली डिपेंडंट ऑन ऑयस्टर्स आनी आमगे स्पेशली आमगे आंबेली मेन विलेजी आमी चड ऑयस्टर्स काडटाय आखे रिवर सालां भितर आमगे वेलींग कुडबोंड चड ऑयस्टर्स कित्याक माउथ ऑफ द रिवर साल इज क्लोज बाय टू द सी। सो आम फ्रेश वॉटर दर्याचे भितर येता तेन्ना आमकां उत्पन्न जायत जाता ऑयस्टर्साची आनी एवरी सिजन आमकां न्यू ऑयस्टर्स आमकां ग्रो जाता। इम्पोर्टंट हें ताजो आनी हांव नकळो तें कितको तें आतां हें मेळटें आनी तें खंय हें केलें तें स्टडी कोन्न तें मेळटें तें कांय खबर ना आमकां। NIOन आपल्या निष्कर्शाचेर परतून विचार करचो आनी कसले चुकीचे दावे करचे न्हय असो उलो चर्चील आलेमांव हांणी मारला। चिकन चिकन आतां खाताय न्हू गांवठी न्हू दुसरें तेजें कितें जावपाक शकता कित्याक तेका इंजेक्शन आहा तें पील 15 दिसान येत कोताय तेका मार येवपाक शकता आनी तेजे लोक चड आतां कालवांचेर हेजेर पोल्युशन जाता म्हणजे सगळीं फकाणां ही कालवां हे जॉब हान लोक 100 वर्सां का मेल मरे पयल्या लोकां हें चिकन मेळटालें हें चिकन खाताले हे चिकनाचेर सगळें येवप चिकन म्हणटा तेका इंजेक्शन मारताय। तूं आतां आमगे त्या भुरग्यांक सांगू तें गांवठी चिकन तेंकां लायचें ना
पूण हें चिकन लागता मोव न्हू जल्मत न्हू सो हे चिकनाचेर बांदकूड खूब आहा चिकना इंजेक्शन पळय मारता तें पडा वयता जल्मत न्हू पूण कालवांचेर जॉबाचेर केन्ना जावपाना कांय हे कालवां जॉब आहा आमगे लोक 100 वर्सांनी मेल मरे पयले लोक चिकन हे आहलो गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी भक्तीपय बाळगी.